हाय गाईज, आता जस्ट 1:30 वाजला आणि हांव आजून न्हिदोंक ना गाईज, बिकॉज फाल्यां म्हाका बेगीन उठपाक जाय आणि गाडी सर्विसिंगाक दिवपाक जाय. तांकां हांवें कॉल केलेलो सर्वीस सेंटराक, पण गाडयो तेंच्यो चड फूल आहा खंय, अपॉयंटमेंट बी कांय ना. सो म्हणून तेंच्यान सांगलां की इफ तूं बेगीन येवशीत जाल्यार ते कितें कुपन मेळोंक शकता तुका सिक्युरिटी कडेन कितली. सो म्हणून हांव फाल्यां बेगीन उठटलें 7:00 आणि एटलीस्ट म्हाका 7:00 हरशीं थंय पावपाक जाय. बट हांव ट्राय करता बेगीन उठपाक, लेट्स सी. आणि आतां म्हाका झेमूच येना टेंशनान, फाल्यां बेगीन उठपाक जाय म्हणून. आणि जर बेगीन उठलें जाल्यार तुमकां आनी एक ब्लॉग मेळटलो म्हाजो थंयसर, आणि जर हांव न्हिदोन उरलें जाल्यार ब्लॉग मेळचो ना फाल्यां. सो आतां हांव ट्राय करता न्हिदपाक. म्हाका आतां खरेंच झेम येता. सो बरें गायज, फाल्यां मेळुया. गुड नायट.